उभी राहूया. देवामुखार उभो रावचे आमची मोदल्या फावो करा. फावो नासता फुग्या मोगान देवान आमकां एकठांय केल्या. फावो नासता फुग्या मोगान देवान आमकां एकठांय केल्या. ताची उतर रानार पडो जाल्यार जीवन गोडूच उरो. कशा आमकां जिवीक करच्या आयज देव आमचो उलयतलो. कशा आमकां जिवीक करच्या आयज देव आमचो उलयतलो. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमीन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. जय सोव्यास. देवाक उलो मारलो आनी देवान म्हजो उलो आयकून घेतलो. हो आयच्या स्तोत्राचो मुख्य संदेश. प्राचीत काळ देवाशी परतून येवपाचो काळ. देवाक उलो मारपाचो काळ. आमचे पातोक रोडून प्राचिताच्या मनान नवसोन्नेच्या मनान देवाशी परतून येवपाचो काळ. आनी आपणाशी येतोल्यांक देव केन्नाच परो घालिना न्हय म्हूण परत धाडिना. देवाचेर विस्वास ठेवुया. देवाचें बरेंपण ओळखून घेवुया आनी ताची मोगाची काकलुतीची वेंग अनुभवूंक दर दिसा तयार आसूंक आमकां कृपा ह्या मिसा बलिदानांत मागुया. आनी भेट देवाक मानता तसली जावंक आमी पातकी आमी असोक्त म्हूण ओळखून घेवन देवाचें आनी बाबा भयणाचें बोगसोणें मागून सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडां उच्चारून वायट आदाराम बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्यो सदांच सांकवार मारे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थन मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमीन. सोम्या काकूतको सोम्या काकूतको क्रिस्ता काकूतको क्रिस्ता काकूतको सोम्या काकूतको सोम्या प्रार्थुया. ह्या वेळार आमच्यो गरजो देवाशी आमी भेटोवया. दर एक आमचें मागणें देवाक आमी उबारुया. मोगाळ बापा, पास्कांचे परबेक फावो ते परी तयार जावंक आमकां तुज्या भावार्थ्यांक तुजो आदार दी. सगली तुजी पवित्र सभा कुडीचे दडवणेन अप्राचीत काळ समोर रमता. ती दडवण जण एकल्याच्या आत्म्याक फायद्याची जावंक निर्मी म्हूण आमी मागता. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन.
इसाखियल प्रवेदाचे पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, नश्ट मनीस सगळे आपल्या पातकान सोडून दीत, म्हज्यो आज्ञा पाळीत, समृद्ध सांबाळीत आनी प्रमाणीकपणान चलत जाल्यार तो खरेंच जिवो उरतलो, तो मरचो ना. ताच्या खंयच्याच पातकांचो हांव आनीक उगडास करचो ना. प्रमाणीकपणान चलता तो मनीस जिवो उरतलो. नश्ट मनीस मेल्यार म्हाका संतोश भोगता म्हूण तुमकां दिसता. सर्वेस्पर देव अशें उलयता. पातकी मनशान आपलें नश्टेपण सोडल्यार आनी असो तो जिवो उरल्यार तेन्नाच की म्हाका खरो संतोश भोगता. पूण बऱ्या मनशान आपलें बरें जिवीत सोडल्यार, पातक केल्यार, नश्ट मनशा भाशेन जियेल्यार आनी सगळे तरेचे नश्टेपण केल्यार तो जिवो उरतलो काय? सगळीं ताची आदलीं बरें जिवीत हांव विसरतलों, कित्याक ताणें आपलें विस्वाशीपण मोडलें आनी पातक केलें, आनी हेच खातीर तो मरतलो. पूण तुमी म्हणटात, सर्वेस्पर करता तें सारकें ना. इस्रायलाच्या घराण्यांक आयक, हांव करता तें सारकें न्हय, वो तुमी करतात तें की सारकें न्हय म्हणचें. बरो मनीस आपलें बरें जिवीत सोडून दिता आनी पातक करता देखून मरता. तेन्ना ताणें वायट केलें देखून ताचेर मरण येता. पूण वायट मनीस आपलें पातकी जिवीत सोडून दिता आनी समूट सांबाळून प्रमाणीकपणान चलता तेन्ना तो जिवो उरूंक फावो. सगळीं आदलीं पातकां सोडून ताणें येवजिलें देखून तो खरेंच जिवो उरतलो, ताचेर मरण येवचें ना. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब, तुका उलो मारता सायबा तूं म्हाका पाव. म्हणुया, तुका उलो मारता सायबा तूं म्हाका पाव. खोल खोल कोणांत पडला, तुका उलो मारता, तूं म्हाका पाव सायबा. कालते विनोदीचो म्हज्या प्रार्थनाचो आवाज तूं आयक सायबा. जबाब, तुका उलो मारता सायबा तूं म्हाका पाव. आमच्या गुन्यांवाचो तुवें जोर थाव घेतलो, तुजे मुखार उबो सायबा कोण उरतलो. पूण पातकाक बोगसणें मेळटा तुजे सोबे, म्हणून सर्वेस्परा आमी बुजताव तुका. जबाब, तुका उलो मारता सायबा तूं म्हाका पाव. परमेश्वराची वाट हांव पळयनूच आसा, ताच्या उतरार पातयेवन आत्मो म्हजो रावता. केन्ना फांतोड पावत राखणो आशेवन आसता, त्या वन म्हजो आत्मो दोनयाक आवडेवन रावता. जबाब, तुका उलो मारता सायबा तूं म्हाका पाव. विस्वास आपलो दवरून राखणो फांतोडीचेर. आमचो विस्वास सगलो परम इस्वराचेर. ताचेर आमचो विस्वास, कित्याक ताच्या हातान भरपूर मेळटा काकलूट तारुणाची भरती. जबाब, तुका उलो मारता सायबा तूं म्हाका पाव. इस्रायलाक आतां सर नश्टेपणांतलो ताच्या अपराधांतलो निवारच्याक तोच एकलो. जबाब, तुका उलो मारता सायबा तूं म्हाका पाव. उद्गार. तुमची सगळीं पातकां झाडून उडयात.
म्हणटा सर्वेस्पर, आनी तुमकां एक नवें कालीस आनी एक नवें मन घडात. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. एकदां जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, शास्त्र्याच्या आनी फारिजेवाच्या प्रमाणीकपणा परस तुमचें प्रमाणीकपण अदीक व्हरतें न्हय जाल्यार तुमी स्वर्गीच्या राज्यांत कधीच भितर सरूंक पावचे नात. जिवेशी मारूं नाकात, आनी जिवेशी मारतीत तो न्याय सोबे मुखार गुन्यांवकार जातलो अशें आमच्या पुर्वजांक सांगलोलें तें तुमी आयकलां. पूण हांव तुमकां सांगतां, कोणूय आपल्या भावाचेर रागार जायत जाल्यार तो न्याय सोबे मुखार गुन्यांवकार जातलो. कोणूय आपल्या भावाक बेलको म्हणत जाल्यार तो न्याय सोदरे मुखार गुन्यांवकार जातलो. आनी कोणूय ताका आरे देव धर्म नासलोल्या अशें म्हणत जाल्यार तो एमकोणाचे खास्तीक सांपडटलो. ह्या पासत तुजें दान भेटोवंक वेदी मुखार तूं येताय तेन्ना तुज्या भावाक तुजो गुन्यांव करूंक कसलेंय कारण आसा म्हूण थंय तुका उगडास जायत जाल्यार थंयसरूच वेदी मुखार तुजें दान तशेंच दवर आनी पयलो वचून तुज्या भावा लागीं शांती कर. मागीर परतून ये आनी तुजें दान भेटय. तुज्या वाद्या बरोबर वाटेर आसतनाच तुमचे मदें उप्रासलेलो तंटो बरे भाशेन सोंपय. नाजाल्यार घडयेक तो नितीदाराच्या हातांत तुका दीत. नितीदार तुका शिपायाच्या ताब्यांत घालीत आनी तूं बणकणीत पडशी. हांव तुका खरेंच सांगतां, निमणी दोमडी फारीक करीसर थंयसरलो तूं सुटचो ना. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. वाखणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आमचो देव बोगसण्याचो देव. आमी सगळीं पातकी आनी आमच्या देवाक आमी दुखयता आनी आमच्या पातकाक गुलामपणाक आमच्या खोट्या जिविताक लागून देवान आमचेर राग आपलो दाखोवन आपल्या नदरे मुखावेली आमकां पयसावूंक जातालें. पूण आमच्या देवान मोगाळ काकलुतीन भरलोल्या देवान आमचें सोवें अशें करूंक ना, अशें करिना आनी करचोय ना. आनी त्याच कारणान प्रितीच्यानो आयज आमी समजून घेवंक जाय, आमी इतले पातकांत वायटांत खोटेपणांत सांडून पासून आमचो देव आमचेर रागार जायनासतना आपल्या दोयाळपणान आपले काकलुतीन आमकां बक्षिता जाल्यार आयज हांवें आनी तुवें आमचेर चुकलोल्यांक बक्षूंक ही आयची वाचपां आमकां आपयता. आयच्या दोनूय वाचपाचो मुख्य संदेश जावन आसा प्रमाणीकपण. जो मनीस प्रमाणीकपणान चलता आनी देवाक जाय तेंच करता आनी राग पयसावून देवा मुखार मानवलोलो जाता, तो थारोण जोडूंक पावता. आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां सरळ उतरांनी सांगता, तुज्या भावाचेर तुका कसलोय राग आसा जाल्यार तो बोगूस. आनी किरीतपणी जेजू आमकां उगडास करता, तूं यत्न भेटोवंक मागणें करूंक मिसा बेटेंत वांटो घेवंक आयलाय तेन्ना तुज्या भावाचो भयणीचो राग तुज्या मनांत शिजता जाल्यार पयलो वच, ताचें सोवें समाधान कर, उपरांत यो आनी म्हाका दान भेटोय, मिसा बेटेंत वांटो घे, मागण्यांत वेळ सार. किरीत भाशेन बोगसण्याचें मन अदीक आमच्या जिवितांत जोडूंक, चुकलोल्यांक बोगसूंक, रागा वेळें जियोंक आयज आमकां जोण एकल्याक जेजूचो उलो. आमी सगलीं जाणां राग जावन आसा मूळ सगल्या वायटाचें. कित्याक जेन्ना आमी रागान भरता तेन्ना आमी वायटांत पडटा
आनी कशे तरेन जितलो आमकां राग येता तितलो आमच्या जिवितांत पयले सुवातेर आमच्या मनांत आनी काळजांत आमी तो बाळगून दवरता. थोडीं घोडे खिणांत तो राग मनांत काळजांत दवरतात आनी उपरांत तो तांचो राग बावून वेता. पूण थोड्यांचो राग काळजा मनांत मरोसोर तसोच तोखता. आनी प्रितीजानो, मनशास्त्री शिक्षण आमकां सांगता जेन्ना आमच्या मनांत आनी काळजांत दुसऱ्याचो राग क्रोध घेवन आमी जियेता तेन्ना सोबार तरेच्या दुयेंसांक आमी सांपडटा. जावं प्रेशर, जावं डायबिटीक्स, जावं हेर सोबार तरेच्या दुयेंसांक आमी सांपडटा. आयज जेजू आमकां किरीत भाशेन जावं आमच्या मनांत जावं आमच्या काळजांत जो दुसऱ्याचो राग आसा तो सोडून दिवन बोगसोण्याची मनशां जावंक आयज आमकां आपयता. आमी जें वायट करता तें आपल्या मनांत काळजांत देव बाळगून दवरिना, पूण आपल्या बोगसोण्याच्या काळजान आम सगलें आपल्या रोगतान धुवून काडटा. जाल्यार आयज दुसऱ्याचोय राग आमच्या मनांतलो काळजांतलो धुवून काडून शांतीन जिवंक आयज आमकां जेजूचो उलो. दुसरे सुवातेर आमचो राग आमी उतरांनी दुसऱ्यांक दाखोळ करता. रागा बाराक दुसऱ्यांक नाका जालोली आमी उतरां दिता आनी ह्याच अकमानाच्या वायटाच्या उतरां उदेशी दुसऱ्याचें जिवीत बारादीक करता, दुसऱ्यांक दुखयता. आमच्या वायटाक लागून आमकांय उतरांनी देवान एके भाशेन पाचारून थंयसरूच पयसावंक जातालीं. अकमानाची आमकां उतरां उद्गारूंक जातालीं, पूण आमच्या देवान अशें करूंक ना. आनी त्याच कारणान प्रितीच्यानो, रागाच्या बारान दुसऱ्यांक वायट उतरां दिवंक, रागाच्या बारान कितेंय उलोवंक न्हय, पूण शांतीन जिवंक जाता तितलो राग दोमावून दवरूंक आयज आमकां जेजूचो उलो. आनी तिसरे सुवातेर प्रितीच्यानो, आमचो राग आमी कोरन्यांनी दाखोळ करता. जावं दुसऱ्यांक मार पेट घालून, दुसऱ्याचेर फोट हात लुदी उडोवन, दुसऱ्याचें जिवीत एके भाशेन आमच्या रागा उदेशी कोरन्या उदेशी बारादीक आमी करता. आयज ह्या तिनूय रागाच्या कोरन्यांतले भायर सरून शांतीची मनशां जावंक आयज आमकां देवाचो उलो. आमी जाणाव आमचे दोतोनीत कॅपिटल सिन्स महापातक आसात आनी ह्या 7 महापातकांतले राग जावन आसा एक पातक, आनी मूळ जावन आसा राग, पूण ताचो शेगूण जावन आसा शांती. राग पयसावून शांतीची मनशां जावंक आयज जेजू आमकां किरीत भाशेन आपयता. जाल्यार आयचें पयलें वाचप, नोस्तेपण आमचें सोडून दिवन बऱ्या कोरन्यांनी बऱ्या देवाची बरी मनशां जावंक आयज आमकां आपोवणें आसा. आनी एकदां हांवें म्हणलोलें, आमच्या मनांत 2 रेडे झूज करतात, एक बरो रेडो आनी एक वायट ओ नोस्तो रेडो. आनी हें झूज चलतना खंयचो रेडो जिखता काय? ज्या रेड्याक तूं जेवण घालता तोच रेडो हें झूज जिखता. बऱ्या रेड्याक तुज्या बऱ्या कोरन्या उदेशी बरेपणाचें जेवण तूं घालता तो रेडो जिखतलो. पूण तुज्या वायट नोस्त्या रेड्याक तुज्या वायट कोरन्याचें पातकाचें तूं जेवण घालता जाल्यार हो वायट नोस्तो सैतानाचो रेडो जिखतलो. आयज तुका कोण जिखलोलो जावंक काय? सोपयतना बाग्योंत पावलू एफेसकारांक बरोवन 4व्या वरांत 6वे वळींत आमकां म्हणटा, तुमच्या जिवितांत राग तुमकां येतलोच, पूण रागाक लागून पातोक मात करी नाकात. वेळ पडोसोर दीस धारेर येसोर राग काळजा मनांत दवरून रावो नाकात, ना तर तुमच्या काळजा मनांत देंवचा राग रीग दिशात आनी उपरांत तुमी साणशात. राग पयसावुया, देवाक जाय तेंच करुया आनी शांतीची मनशां जावन देवा मुखार मानवलोली जावन कृपा घोटाय ह्या मिसा बलिदानांत आमकां जोण एकल्याक आमी मागून घेवया. Moinico ragdonasa Ibituni nabaktuka
Angas dovor tuji dana Oili shanti kurung tuvo Mafi magta shanti dita deva belan mogar vingu Oji vopni kurung kieta Mafi magta shanti dita deva belak mogar vingu Oji vopni kurung kieta जे आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागा. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाकनी मोहिमी आमच्या न्याके पवित्र सेवेच्या आदावाक सर्वेस्पर मारून दिवन देवा आमच्या दयाळ बापा तुजे कोणवाळायेचे पदवेन आमची सोडवण करूंक तुवें येवजिलें आनी जेजून खुर्सार आपल्या रोगतान ओपलोल्या योजना वरवीं आमकां बोगसोणें दिवंक तुजी खुशी जाली. तोच योद्न आमी आतां नव्यान तुका भेटयता आनी दोयाळायेन तो मानून घे म्हूण मागता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे ही सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परां इबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया. वयोश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सोरकाळी आनी सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे कुडीक आमी दडवण दितना हो गुणाचें तूं बळ मोडटाय. आमची मनां उंच उबारताय. वेगवेगळे शेगूण वाडयताय आनी क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं सासणाचें इनाम तूं आमकां जण एकल्याक दिताय. त्याच जेजू उदेशी देवदूत आनी सोर्गीचो सगलो दोलबार तुजी तर मोहिमा वाकाणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, povit, povit Dolbaranco sorvespor tu Sorgani संसार मोल्या तुझ्या वैभवान उंचुरगी तुका सुयसून सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सुय उंचुरगी तुका सुयसून. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची चोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोखण. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नवी आनी सासनीक कोराराचें हें रगत पातकाचें बोगसोणें मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. गायनांतल्यान बाबार्ताचो गूट आमी परगटुया. तुझ्या कुर्सावानी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण. बापा जेजूच्या मोदनाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतोल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता.
Sorvespora आखे पृथ्वीचे विस्तारलेले तुझे पवित्रतेचो उगडास कर आणि फ्रांसिस आमच्या बागून बापा फिलिप नेरी फेरा आमच्या गौरी बापा आणि सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्ल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुझें पोलसरीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां आमकां मारी देवाची माय सांगाती तिचो पोती बागेवन झुजे बागेवन दम दुतां आनी सव काले तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी ताचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमीन. राग येवप वायट न्हय पूण रागा बारान जें कितें आमी करता तें सदांच वायट आमचो राग दोमावन दवरून शांती शिपडायतली आमची चिंतनां उतरां आनी कुर्ण्यो जावंक जेजून शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान आमकां कृपा घोटाई मागून घेवया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां यो तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां तालनेत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय त्या सोडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना आमीन. सोमियाची शांती सदां काल तुमचे सोवी आसूं तुमची सोवी आसूं. एकामेकाक शांती दियात देवाची शिळे संवसाराचें पाप कटले आमची काकूत कर देवाची शिळे संवसाराचें पाप कटले आमची काकूत कर देवाची शिळे संवसाराचें पाप कटले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली सगळीं आमी सुभाग्य सोम्या तुवें आमचे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली Jesu mogaच्या आपल्या आमची लासोदी काळजा तुझ्या मोगाच्या उज्या तुझ्या मोगाच्या उज्या जेसू मोगाच्या आपल्या आमची लासोदी काळजा तुझ्या मोगाच्या उज्या तुझ्या मोगाच्या उज्या सोयराक तुवें सोडटा तुवें आमी प्रिती वोमू सुय अपमान
kurta tuyami afikuru Jesu mogaच्या आपल्या आमची लासोदी काळसा तुझ्या मोगाच्या उज्या तुझ्या मोगाच्या उज्या जेसू मोगाच्या आपल्या आमची लासोदी काळसा तुझ्या मोगाच्या उज्या तुझ्या मोगाच्या उज्या सुई सुगडी बेटा तुया मी शांती हाड सुई सुख फुट वस्ता तुया मी निसोत शिपडा जेसू मोगाच्या आपल्या आमची लासोदी काळसा तुझ्या मोगाच्या उज्या तुझ्या मोगाच्या उज्या जेसू मोगाच्या आपल्या आमची लासोदी काळसा तुझ्या मोगाच्या उज्या तुझ्या मोगाच्या उज्या Regla tuya mi baba tira Sui visvas bongla tuya mi visvas pitu Jesu mogaच्या आपल्या आमची लासोदी काळसा तुझ्या मोगाच्या उज्या तुझ्या मोगाच्या उज्या जेसू मोगाच्या आपल्या आमची लासोदी काळसा तुझ्या मोगाच्या उज्या तुझ्या मोगाच्या उज्या प्रार्थूया. सर्वेस्परा कोणवाळ्या बापा, तुझ्या पवित्र जेवणात वांटो घेवन आमकां नवो जीव मेळो आनी ताचे वरवीं पोरण्या खोटेपणांतली नितळ जावन तुज्या सासणाच्या सुखांतूय आमकां वांटो मेळो. हें आमी मागता आमच्या सोमिया जेजूचे नांवी. आमीन. आतां मीस सोंपल्या उपरांत पवित्र साक्रामेंता मुखार आमी थोडोसो वेळ मागण्यांत बजवण करून सारतले. तेच बरोबर त्या उपरांत कोणाकूय क्रुसाचे वाटेचें पुस्तक जाय जाल्यार भायर आसतलें. आशिर्वाद घेवंक आमी सगळीं तयार जावया. सर्वेस्पो तुमचें सोवें आसूं. तुमचें सोवें आसूं. सुर पदवेदार देव बाब आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमा सोमेस्तांचेर आशिर्वाद घालूं. आमीन. राग पयसावून शांती शिपडावंक वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची वडक कर.
दिमी घालुया. Sacramenta Ralolia Mogacha Jesus Sacramenta Ralolia Jesus Ulpai Yamchi Kalasa Lucha Moga Moga Kami Duka Sasna Cha Sasna Ulpayamchi Kalasa Tuja Moga Mogu Ami Duka Sasna Cha Sasna Unya Rupa Liplolia Sorgicha Raya Unya Rupa Liplolia Surgicha Raya Aja Mordvia Merlas Lolia Kana Olku Ami Duja Mogachi Kuna Aja Mordvia Merlas Lolia Kana Olku Ami Duja Mogachi Kuna काकलुतीन मोगान बोल्लोलो आमचो देव उंड्या रुपान आमचे मोदें हाजीर आसा. सोमी तो दोनी तो गुरू तो ताचे विणे आमच्या जिवितांत कांयच फुडें वचना. जें कितें आमच्या जिवितांत घडटा सगलें ताच्याच हुकुमा खाल घडोवन येता. काकलुतीन बोल्लोलो सोमी कितलीं आमी पयस वचूं आपल्या मोगाचे वेगेंत आमकां बाळगून दवरूंक सदांच ताचे हात उक्ते. म्हजो पूत म्हजी धूव आपल्या वेगेंत केन्ना काय येतली हे दिशेन आमचो सोमी रावता. प्राचीत काळ नवसोन्नेचो काळ देवाचे मोगाचे वेगेंत येवपाचो काळ. ह्या वेळार आमच्या सोमयाच्या आसण्यान आमी वाडुया ताका आमी भोगुया.
आपल्या मोगाचे वेंगेन तो आमकां घेवूंक रावता हें चित्र आमच्या दोळ्या मुखार आमी हाडुया. दावी दावी वचून आमच्या सोमियाच्या गोपान ताका वेंग मारूंक आमी धांवून वेता अशें आमच्या सोमियाशी आमी धांवून येवया. ताची काकलुतीची मोगाची बरेपणाची वेंग ह्या वेळार आमी अनुभवुया. सोमिया आमी तुका पळोवंक ना, पूण तरी आसतना आमी तुजेर विस्वास ठेवता. तूं आमचो सोमी दोनी गुरू म्हूण आमी मानून घेता. ह्या वेळार खालतीकायेन ह्याच सोमियाक आमी आमची मान बागोवया आनी तुका आमी पळोवंक ना, पूण तरी तुजेर विस्वास ठेवता. ह्या गायनांतल्यान सोमियाचें वर्तेपण, ताचें आजीरपण ह्या वेळार आमी ओळखून घेवया. तुका आमी पळोवंक ना, पूण तुजेर आमचो बापा. तुका आमी पळोवंक ना, पूण तुजेर आमचो बापा. जेसू आमच्या तारका, जेसू आमच्या तारका, जेसू आमच्या तारका, जेसू आमच्या तारका. जेसू सोरुत्रा तुजी सासनाच्या जिविताची, कोणाशी वचू आमी, कोणाशी वचू आमी. कोणाक जाय ताणें बसूं येता. हो थोडोसो वेळ मागण्या सरतना, प्राचीत काळांत आमचें पाऊल आमी दवरलेलें आसतना आयच्या ह्या मागण्याच्या रितीचो विशय जातलो आमी पातकी सायबा आमची काकलूत कर. सायबा तुका आमी बोगसोण्याचो उलो मारता, आमकां पाव. तुजे मुखार आमी किरकोळ, तुजी काकलूत आयज आमी अणभवूंक सोदता. आमी पातकी करी, पूण देव आमकां सांडिना आनी केन्नाच सोडचोय ना. देवाक जाय तें घोडे आयज आमी करिनात, पूण तरी आसतना देव आमकां विसरना. ह्या वेळार सोमियाचें वर्तेपण बरेपण देणी आमी ओळखून घेवया. एक कुटुंब आपल्या खासगी जिवितांत आनी कुटुंबीक जिवितांत जी देणी फावो जाल्यात त्या खातीर देवाचे उपकार आठयता. एक आवय आपलें भुरगें जें उलोय नासलें तें आतां वाडटा वाडटा उलोवंक ताणें सुरू केलां, त्या खातीर देवाक आर्गां दिता. एक भयण आपल्या जिवितांत जें मागलोलें तें फावो जाल्ल्या खातीर देवाचे उपकार आठयता. दोग भाव देवान आपलें मागणें आयकलें देखून
देवाक आयज वाखाणणी दितात. ह्या वेळार तुज्या जिवितान देवान जायतें केलां. तुजो उपकार देवाक दाखय. सोम्याक दिनवासुया, कित्याक तो बरो आनी त्याच बऱ्या देवान बरेपणान आमकां भरल्यात. ह्याच गायनांतल्यान देवाची तुस्त आमी गावुया, देवाक वाखाणणी दिवुया. सोम्याक दिन वासुया तो बरो, सोम्याक दिन वासुया तो बरो, सोम्याक दिन वासुया तो बरो. ताचो मोग मीत मेळ नासलोलो, दिन वाचतलो सोम्याक सोरवय काडी, वाकाणटलो ताका सांसो काडी. रोसनार तो सोरांनी ह्या संवसारी, रायामा सोरवाचो सोदा काडी. सोम्याक दिन वासुया तो बरो, सोम्याक दिन वासुया तो बरो, सोम्याक दिन वासुया तो बरो. ताचो मोग मीत मेळ नासलोलो, दिवसोदां आपले उतर पाळटा. दिन दुबळ्यांक तो आदार दिता, भुकेल्यांक आपुणूच जेवण वाडटा. दुखेस्तांक बुजवून तो हाडटा. सोम्याक दिन वासुया तो बरो, सोम्याक दिन वासुया तो बरो, सोम्याक दिन वासुया तो बरो. ताचो मोग मीत मेळ नासलोलो. आमी पातकी सायबा, आमची काकलूत कर. स्तोत्रकार स्तोत्र 50 ह्या स्तोत्राच्या पयल्याच वळींनी अशें देवाक मागणी उबारता. काकलूत सारा देवा, म्हजी काकलूत कर. भोव कोरवाळ्या देवा, म्हजो गुन्यांव काडून उडय. आमी पातकी, देवान आमचें सवें इतलें बरें केलें आसतनाय देवा थावन आमी दर दिसा पयस पयस वेता. पूण आमचो दीव आमकां सांडिना. खालत्या जाल्ल्या काळजाक सायबा तूं केन्नाच पाट वळोनाय. जुवावाचे पयले चिटयेंत, पयले हावेस वरांत, नवे वळींत आमकां अशें मेळटा. पूण आमचीं पातकां आमी वळखून घेतलीं जाल्यार देव आमचीं पातकां बक्षिता आनी सगळ्या खोटेपणांतलीं आमकां नितळ करता. कित्याक तो विस्वाशी आनी सगळेच वाटेन बरो. देवा सल्लो हांव पयस गेलां. प्राचीत काळ देवान आमकां दिला परत आपल्या विंगेंत येवंक. आमचे पातोक रडून प्राचिताच्या मनान नवसोदनी जिवितांत आपणावून दडवण करून सोम्याशी परत येवंक. जायतीं वर्सां हांव पातकांत भोंवलां. ह्या वेळार आमचे पातोक रडुया. सोम्याशी परत येवपाची खुशी सोम्याक दाखोळ करुया. आनी ह्याच गायनांतल्यान आमच्या सोम्या लागीं आमी उलोवया.
solo ampois gela atantori lagi sortan at kavado saitiu sola atantori ortuniyeta zaiti vorsan patka vor atantori orku ye aboinachi fato kiela atantori mafi mata lan vona pato ave august morha atama atok moji mito ligla at kaduku ada durta आमी पातकी सायबा तुजी काकलूत आमी मागता सोमिया जेजू आमच्या पातकाच्या गुलामपणा उदेशी तुझे काळीज आमी बारादीक करता जाणा जावन पातकांत पडून तुका आमी दुखयता आमच्या बाबा भयणाचेर आड वचून तांच्यांत आसलोलें तुजें आसणें आमी नाकारता पातकांत बुडोवन आमी साडल्या सायबा आमचें जिवीत बदलून तुजेशी येवंक आयज आमी ओत्रेकता तुज्याच रोगतान आमचें जिवीत धुवून काड म्हूण मागता तुजे काकलुतीचे नदरे उदेशी तुज्या दोयाळपणान आमकां भर म्हूण आमी ओत्रेकता सायबा तुजेच कृपेन आमचें जिवीत बदल आमच्या जिविताक पेकोवणी तूं हाड पातोक पयसावन तुजे शिकोवणे प्रमाणे आमचें जिवीत आमी फुडें व्हरूंक तुज्या आज्ञाचेर आमची पावलां आमी मारूंक तुका जाय तेंच करूंक आयज आमचें जिवीत तूं नवसर सायबा म्हजें काळीज तूं बदल म्हज्या काळजाक तुज्या पेकोवणेचो हात लाय म्हजें काळीज म्हजें जिवीत तूं नवें कर सायबा सगल्या संकश्टांतलो म्हाका वाटाय आयज हांव तुजेशी आसा जो संदेश म्हाका फावो जाता तो घोट म्हज्या मनांत रिगोवन म्हजें नितळ जालोल्या काळजान तुका सदांच बाळगून दवरून तुका सदांच खुशाल दवरून तुजे कृपेन म्हाका भर म्हजें काळीज बदल सोमिया Change my heart, oh Lord, make it heavenly.
Change my heart, oh Lord. May I be like you. Change my heart, oh Lord. Make it ever new. Change my heart, oh Lord. May I be like you. You are the potter, I'm the clay. Mold me and make me. This is what I pray. Change my heart, oh Lord. Make it ever new. Change my heart, oh Lord. May I be like you. Vodol kalis mochi, kurmaka novo. Vodol kalis mochi, zautu się asargo. Usmosa kuba. Ati mati Gordon Gormaka Es Magda Doria Change my heart, oh Lord. Make it heaven new. Change my heart, oh Lord. May I be like you. Change my heart, oh Lord. Make it ever new. Change my heart, oh Lord. May I be like you. ह्या वेळार आमच्या सुम्याचें उतर आयकून ताचो संदेश आमच्या काळजांत आपणावंक आमी तयार जावया. सगळीं आमी उबी रावया. लुका बरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. बरें झाड वायट फळ दितशें ना, न्हय म्हूण वायट झाड बरें फळ दितशें ना. ताच्या फळा प्रमाणे दर एक झाड ओळखूंक मेळटा. काट्याऱ्याची कोणें अंजिरां काडल्यात म्हणना, न्हय म्हूण सोराट्याच्यो कोणें दाको काडल्योश्यो ना. बरो मनीस आपल्या काळजाच्या बऱ्या भांडारांतलें बरें काडून दाखयता. वायट मनीस आपल्या वायट भांडारांतलें वायट काडून दाखयता. तर काळजांतलें बरोन वता तेंच तोंडांतल्यान उतरांनी व्हांवता. देवाचें उतर हें. देवाची वडपकार. बसूया. आमचो देव बरो आनी आमी बऱ्या देवाची बरीं भुरगीं. देवान ह्या संवसारांत कांयच वायट निर्माण करूंक ना. कित्याक अरोंबाक संवसार रचतना जें देवान रचलोलें तें सगळें बरें आसलें. पूण सैताना नाडप्या देवचा उदेशी वायट
संवसारांत भितर सरलें आनी मनशान देवाचें बरेपण सोडून दिवन देवाचें बरेपण नाकारून नाडप्याक सैतानाक आपल्या जिविताचेर वायटाचो प्रभाव हाडूंक परवानगी दिली. आयज बरें तें सोडून सासणाक तोखतलें नाकारून थोड्याच काळाक तोखतल्या वस्तू फाटल्यान वचून ताळण्यांत पडून आमी पातोक आदारता आनी देवाची मोगाची वेंग सोडून दिवन आमच्या वायट करण्या उद्देशी देवातावन आमी पयस पयस वेता. आयच्या देवाच्या संदेशा उद्देशी आमकां खेरीत भाशेन देव वायट तें पसरावूंक शिपडावूंक न्हय पूण आमच्या बऱ्या करण्या उद्देशी बरें तें शिपडावंक आमकां आपयता. वायटो हो मनीस दुसऱ्याच्या वायटाक लागून वायटाक पडना पूण आपणाच भितर ताच्या काळजा मनांत जें वायट तो बाळगून घेयन आसा तेंच वायट उतरांतल्यान चिंतनांतल्यान करण्यांतल्यान दुसऱ्यांक दाखोळ करता आनी अशे तरेन पातकांत पडटा. आयज तुका नवें जिवीत जाय जाल्यार सोमी तुजें काळीज मन जें वायटान भरलोलें आसा तें नितळ करूंक तुजे लागीं मागता. आमी पातकी सायबा तुजी काकलूत आमी मागता. आमचो देव दयाळ देवातावन आमी पयस गेल्या खरी पूण देव आमी परतून येतलो म्हूण रावता. देव आमकां केन्नाच सांडचो ना. दयाळ देवा तुजी काकलूत आतां आमी ओळखून घेता. पातोक आमी रडटा तुजो सांगात आमी सोदता. तुजें बोगसणें आमी मागता. दयाळ देवा काकलूत आमची कर. तुज्या मोगाच्या विंगेंत बाळगून आमकां दवर. Dayal Deva Aklutecha Bhozonn Bapoy Muro Adwanaga Buryadu Jasu Naga Yeshisu Aukaklut Magna Nitoroi Murpatieta Sormocha Patka Andalga Aishanti Sogli Santa Yeshisu Aukaklut Magna Nitoroi Murpatieta Sormocha Patka Andalga Aishanti Sogli Santa आमी पातकी सायबा आमची काकलूत कर. सायबा तुजे कृपेन आमकां भर. आमी ओसोक्त आमी किरकोळ
पूण आमच्या अशोकतायेंत तुजें बळ संपूर्णायेन परजळटा हें सोत आयज आमी ओळखून घेता. सायबा तुजी काकलूत आमी मागता. ह्या वेळार कोणाक जाय ताणी दिमी घालची. थोडोसो वेळ तुज्यो गुरजो सोमियाच्या पांयां सरशी दवर. सोमिया लागीं कृपा माग. कृपा वेळेन आमच्यांनी कांयच जावचें ना. आमच्यो गरजो सोबार. पूण देव आमकां कितें बरें कितें गरजेचें सगळें जाणा. आयज 4 जाण सोमिया लागीं आपल्याक पेकोवणेचो हात लाय म्हूण मागतात. एक भाव एरिक मास्कारेनस आपल्याक बरी भलायकी सगळें बरें आपल्याक फावो जावंक देवाक लागीं उपकार मागता. एक कुटूंब आपल्या कुटुंबीक जिवितांत शांती मागता. एक आवय आपलें भुरगें उलोवंक लागल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं भावार्थान मागता. 2 जाण आपलीं भुरगीं आपल्या शिक्षणा उदेशी अदीक परजुळीत जावं आपली परिक्षा बरे तरेन बरोवंक जाणवाय मागता. जायतीं जाणां आपल्या भुरग्याच्या फुडारा पासत कुटुंबाच्या वांगड्याच्या बरेपणा पासत मागता. थोडी बाबा भयणां आपूण सांडला दुसऱ्यांनी आपल्याक फटयल्या तातूंतलो आपणाक वाटाय म्हूण मागता. एक धूव आपल्याक शांती देवा लागीं मागता. 2 जाण आपल्याक नोकरी बेगीनूच जावची म्हूण देवा लागीं मागता. किरीतपणी 13 वर्साचे लेनिशा वाज ह्या सोपुल्ल्या वाडट्या भुरग्याक जें ल्युकेमिया डिजीज ह्या दुयेंसांतलें बेगीनूच ताका देवाची पेकोवणी फावो जावन तें बरें जावं मागता. एक भयण आपलो घराचो वावर बरे भशेन जावं देवा लागीं उपकार दवरता. थोडीं जाणां आपणी चिंतलोलीं कामां बरे भशेन जावं दुसऱ्याची मनां उजवाडाय म्हूण जो वावर तांणी हातांत घेतला तो शार्ती पावूंक तांचें काळीज मन उजवाडाय म्हूण देवा लागीं मागता. एक भाव आपल्या संकोश्टांतलो आपणाक वाटाय कोश्टांतलो आपणाक निवार म्हूण देवा लागीं मागता. ह्या गरजां बरोबर तुजीय गरजो तुज्योय गरजो देवाक तूं उबार. तुजेंय मागणें देवा मुखार तूं दवर. आमी पातकी सायबा तुजी काकलूत आमी मागता. आमी पातकी सायबा आमचें मागणें आयकून घे म्हूण आमी तुज्या पांयां पडटा. आमी पातकी सायबा आमच्या गरजांक पाव म्हूण तुजेशी आमी उपकार मागता. सगळी आमची मागणी जेजून शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान बापाक आमी उबारुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जा. तुजें राज आमकां यो. तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तालनेत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार.
आमी पातकी सायबा तुजी काकलूत आमी मागता. ह्याच सोम्याचे काकलुतीन वाडूंक ताचोच आशिर्वाद घेवंक ह्या वेळार आमी तयार जावया. संस्कारांतल्या व्हरत्या सासगे नोमान कोता सोडून दी आदल्यो रिती सेवा तू नवोदोता सोयबाचे विशय आमचे Gospoda udamuka dirwado amco baba soivote vishoedina priticha baba amcha zoitivon buddha dacha Morgotu karzandora Vonduya vakarnuya Upsolyata chimutlo Mogacha povitratmya Somsarko kalte Mandiuya sasna sasna Amen. प्रार्थुया. सायबा आमी पातकी तुजी काकलूत आमी मागता. हो वेळ आमच्याच जिवितांत भितर सरून आमचें किरकोळपण, आमचें असोक्ताय, आमचें पातक आमी वळखून घेतला. तुज्या बोगसण्यान, तुज्या कृपेन, तुज्या आशिर्वादान ह्या वेळार आमकां भर. आमच्या गरजांक तूं पाव. आमच्या सांगाता सदांच तूं राव. आनी तुजेरूच पातयेवन नवसोल्लें जिवीत घेवन तुका मानता तेंच करून सदांच तुज्या आसऱ्या खाल जिवंक आमकां कृपेन भर. ह्या वेळार देवाचो आशिर्वाद घेवंक आमी तयार जावया. Moso partlaw kuru Tuji kushi sarya Tuso kuri suba Soliye boje partlya Moso partlaw kuru Tuji kushi sarya Tuso kuri suba Soliye moche patlya